मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां पळोवंक तुमकां स्वागत. भारत स्वातंत्र्य जातच पंडीत जवाहरलाल नेहरू भारताचो पयलो प्रधानमंत्री जालो आनी ताका एक दीस एके जमातीक वचूंक आसलें आनी काराचेर तो प्रवास करतालो. वाटेर एक रेल्वे क्रॉसिंग आनी गेट पडली आसा. तेन्ना ताजो सेक्युरिटी ऑफिसर आसलो तो वचून त्या गार्डाक म्हणटा, ही गेट उगड, कित्याक गाडयेन कोण आसा जाणाय तूं? प्रधानमंत्री आसा, ताका हांगा राखूंक करूं नाका. तेन्ना तो गेट राखपी गार्ड म्हणटा, एकदम शांतपणी म्हणटा, म्हजें काम जें म्हाका सांगलां तें करपाचें. गेट बंद करपाक म्हाका संदेश आयला, हांवें ती बंद केला. ती उगडपाक म्हाका अधिकार ना. जेन्ना ट्रेन पासार जातली तेन्ना हांव गेट उगडतलों, कित्याक लोकांची राखण ह्या जाग्यार करची जबाबदारी म्हजी. तेन्ना तो सेक्युरिटी ऑफिसर ताचेर एकदम तापता आनी म्हणटा, तूं जर म्हजें आयकना हांव तुका कामांतलें काडपाक लायतलों. चड मूर्खपण करूं नाका. प्रायम मिनिस्टराक तूं राखूंक करता. पूण तो परत्यान गेट राखपी म्हणटा, म्हज्यान उक्ती करूंक जावची ना आनी हांव करचोय ना. ट्रेन पासार जातच ताणें गेट उक्ती केली आनी जेन्ना सेक्युरिटी परत्यान कडेन आयलो तेन्ना नेरून ताका विचारलें, कितें जालें, कितें तूं थंय व्हडल्यान उलयतालो? तेन्ना ताणें ताका सगळें सांगलें. तेन्ना नेरून म्हणलें, असले आपली जबाबदारी पाळपी नागरीक म्हाका जाय. ताणें केल्लें सारकें आसा, कित्याक ताचें काम गेट बंद करपाचें आनी गेट उक्ती करपाची. केन्ना बंद करूंक जाय तो संदेश ताका येता आनी ट्रेन पासार जातच तो गेट उक्ती करता. ताणें केल्लें सारकें आसा. नेरून आपल्या ऑफिसान पाटी वेतच त्या गेटकिपराचो खंय फुडें सत्कार जालो आनी ताका खंय प्रमोशन मेळ्ळें. खंय प्रमोशन म्हणजे आनी प्रधानमंत्रीन ताका तें दिवयलें. पळया, तो गेटकीपर प्रधानमंत्री आयलो म्हणून गेट उक्ती करूंक तयार ना, कित्याक तो जाणा खंयच्या वेळार ट्रेन येतली, अपघात जातलो. कित्याक त्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी वेताना व्हडली कितें आतांच्या भशेन सेक्युरिटी नासली, आसली थोडी, कुशीन लोकूय आसताले रस्त्यार. गेट उगडल्यार दुसरे लोक पेशेनात मागीर आनी अपघात जालो जाल्यार कोण जबाबदार? तो जबाबदार जाता आसलो. देखून ताणें प्रामाणीकपणान आपली जबाबदारी पाळली. आतां ह्या घडितांतल्यान कांय गजाली आमी शिकपाक जातात. एक म्हणजे जें कितें आमी करूंक जाय, आमचें कर्तव्य कितें आसा, आमचें काम कितें आसा तें आमी प्रामाणीकपणान करूंक जाय. कोणाक भिवपाची गरज ना. दुसरें, आमकां फुडारी कसले आसूंक जाय? असले पंडीत जवाहरलाल नेहरू सारके समजून घेवपी. आतां असले फुडारी आमकां आसात वय. आतां फुडारी आमचे खातीर कायदो करतात पूण ते कायदो पाळिनात. ते पळयार आतां येताना सगळे रस्ते बंद. नागरिकांक कितलो त्रास जाता. कोणाक हॉस्पिटलाक व्हरूंक जाय, कोण बरी नात आनी कितें ना, लोकांचें पडून गेल्लें ना. तांची खंय भद्रती, तांची सेक्युरिटी सगळें पळय आतां बदल्लां. आतां आमच्यान अशें म्हणूंक जाता वय, वो राजकारणी वो फुडारी आमकां एक नमुनो अशें
म्हणपा सारके फुडारी वा राजकारणी आज आमच्या देशांत आसात. हांय चुकून चुकून बोटार मेसता तितले आसतीत खंय तरी, पूण चडशे कोणूच ना. सगळे अधिकाराक पयशांक लबदल्ले मनीस. पूण हे घडीत आमकां जागयता कोण प्रामाणीकपणान आपलें काम करता ताका करूंक दी, ताका काम करूंक सोड, उलटेन जाल्यार ताची तोखणाय कर. आनी एक फुडारी म्हणून तूं दुसऱ्यांक एक बरो नमुनो जा. राजकारणी कितेंय करूं, आमी आमच्या जिवितांत आमचें काम प्रामाणीकपणान करपी मनीस जावया, बरे फुडारी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.